मॅडम आज सांताक्रूज बाजारात तुमची कॅम्पेनिंग झालेली आहा की सांगचे दिसता तुमकां? सगळ्यां पयलीं नमस्कार सगळ्यांक. म्हजें नांव सोनिया विदेश नायक आनी आयज म्हाका भारतीय जनता पार्टीन ही ऑपॉर्च्युनिटी दिल्ली आसा एज अ ZP कॅन्डिडेट म्हणून उबें रावपाक. तशेंच आमचे सांताक्रूजचे MLA बाबा रुता फेर्नांडीस ताणें बी म्हाका ही ऑपॉर्च्युनिटी दिल्ली आसा की तूं फुडें सर आमी तुमच्या सपोर्टाक आसा. तशेंच आमचे एक्स MLA सर फ्रांसिस्को सिल्वेरा तेणें बी म्हाका सपोर्ट केल्लो आसा हांगासर. तशेंच हांगचे पंच सरपंच जी हांगा जमिल्ली आसा कार्यकर्ता भारतीय जनता पार्टीची तेंच्यांनी बी म्हाका सपोर्ट केल्लो आसा. आनी सद्या आमी सांताक्रूज मार्केटार आमी भोंवल्ली आसा. ज्या घरांनी आमी आतां गेल्ली आसा थंय आमकां तेंचो रिस्पॉन्स बरे पैकी मेळ्ळो आसा. 100% कसो रिस्पॉन्स मेळ्ळो आसा आनी बरें दिसता तेंच्या घराघरांनी वचपाक, कित्याक ती बरी वेलकमींग करता आनी बरी हितून म्हाका सपोर्ट करतली अशी आशा दिल्ली आसा तेंच्यांनी. तर सद्याक तुमची कॅम्पेनिंग चालू आहा आनी तुमी सांताक्रूज बाजार वाठारांत आहा, कितें सांगचे दिसता तुमकां? हय, पयले सद्या हांव सगळ्यांक हिंगासर येयल्या तिका देव बरें करूं म्हणटा. तसोच आमचो ऑनरेबल आमचो प्रायम मिनिस्टर आमचो नरेंद्र मोदीजी, असो आमचो चीफ मिनिस्टर आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत बऱ्यांतलें बरें काम करता. वयता थिंगासर डेवलपमेंट करता. ही पार्टी डेवलपमेंट करपी पार्टी आनी वयता थिंगा तुमी पयले रस्ते सगळे आमचे काय बरें आहा. आनी फ्लायओवर मारगांव वयता ते रोड आतां थिंगासर आपल्याच्यांनी आमी बरें घाल्ले आहा आनी स्किमी इतले बरे हाडलेली आहा. कळ्ळें, ताका लागून कितें आहा आमी सगळे आयज हिंगा एकठांय येयले आनी हांव थँक्यू म्हणटा सगळ्या बायलांक हिंगा आयज सकाळच्या 10 सुमार 10:30 सुमार आमी अशें भोंवताय वताच्या काळार भोंवता म्हणून हांव तांकां चड हांव थँक्यू म्हणटा. कित्याक अशें वतांतल्यान भोंवप फकाणा न्हू. कितें आसता वतांनी सदांच चडशे सांजचे भोंवचे कशें जाता. मात आमचे कॅन्डिडेट टायमूय ना आनी कितें जाता न्हू शॉर्ट टायम आसलेल्या कारणान आमी जाता ते भाशेन आमी भोंवपाक ट्राय करता. थोड्या जाग्याचेर आमी भोंवत पावत ना पावत मात एटलीस्ट मिटींग तरी आमी करतले. ताका सांगलां जाता ते भाशेन भोंवया. आनी कितें आहा न्हू गांवांत लोकांक कितें जाय लायट उदीक रस्ते आनी स्किमी आनी जॉब हे न्हू इम्पॉर्टंट. आनी म्हाजें कितें आहा म्हाका डेवलपमेंट करपाक म्हाका उमेद आहा. आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सी आनी डेवलपमेंट कॉन्स्टिट्युन्सी म्हाका बऱ्यांतलें बरें जाल्लें जाय. आनी हो तर कॅन्डिडेट आमचो जर जिखोन येयले आमचे हें सोनिया विदेश नायक ते आमकां भारतीय जनता पार्टीन आमकां दिलेलें आहा आनी आमी ताका सपोर्ट करपाक केला. ते तर जिखोन येयले जाल्यार हिंगा डेवलपमेंट आनीक पळोवपाक मेळटलें. कितें आसता न्हू जिल्ला कडल्यान भरपूर कामां करूंक जाता. जिल्ला कडल्यान कितें आसता न्हू मुसंडीची कामां जावं सिमिटीची कामां जावं पोलां बांदपाक जावं फुटपाथी करपाक रस्ते करपाक धाकटे रस्ते करून भरपूर कामां जिल्ल्याच्यान करूंक जाता. तेणे हांव आसतना हांव ताका फूल सपोर्ट दितलो आनी आमचे कॉन्स्टिट्युन्सी ताका हाडटलो. वय लोकांची कामां उरल्या ती कडल्यान हांव करून घेतलो आनी वर्सां तर सगळे बाराबर रावन MLA जिल्ला बाराबर रावन कितें आसता डेवलपमेंट लोकांचे आनीक बरें जातली. आतां कितें आसता थोडे जिल्ल्याचे कितें करता जिखोन येता आनी फकत बसता. ते बसता आनी कितें करता मागीर आमी ऑपोजिशन म्हणटा लोकांची कामांच करिना. कळ्ळें न्हू. तशें करून फायदो कितें मेन केन्ना कॅन्डिडेट ते लोक निवडून हाडटा कितें बसपाक न्हू कामां करपाक. आमी जाता ते भाशेन कामां करूंक जाय. दीस रात लोकांची कामां करूंक जाय. लोक घरांनी येतात तिका हेल्प करूंक जावं. स्किमी बऱ्यांतले बरी गोवोरमेंटान स्किमी हाडले ते सगळे लोक स्किमीचो फायदो घेता आनी बऱ्यांतली बरी. म्हाका स्कीम लायक जाल्या म्हणटा ती आमची DDSSY ही कितें जाता न्हू 5 लाख पासून कोण त्रासान पडला कोण दुयेंत आहा तुमी जाणा बारीक लोक आसता गरीब लोक आसता हिंगा पयशे एफोर्ड जायना. कितें करता की पण मेडिकलान पासून आखाताच्या टायमार ते प्रायवेटान वयता आनी मागीर ते येता तेरेपे तांकां बिलां येता 4-5 लाख आनी तिकडे जायना. आमी पासून सगळे तेची खूब सॉल्व केलेले आहा. एका दिसान पासून तेची स्कीम करून आमी तांकां हेल्प केलेलो आहा. ते बऱ्यांतलें बरें काम गोवोरमेंट करता. आनीक मागता सगळ्या कडेन की सोनिया विदेश नायकाक आमी सपोर्ट करया आनी कितें जाता आमचे डेवलपमेंटाक लागून डेवलपमेंट करून घेवया. कित्याक नाजाल्यार डेवलपमेंट केल्लें उरतलें. इलेक्शन येता आनी वयता जे डेवलप आमी करता ते सदांच उरतलें आनी आमच्या फ्युचराच्या भुरग्याच्या पासून उरतलें. ते मातशें बरें करया आनीक सगळीं कामां करून घेवया. थँक्यू. जेन्ना तुमी डोर टू डोर कॅम्पेनिंग करता लोकांचो रिस्पॉन्स कसो आहा? थोडे इश्यूय तुमच्या मुखार ते मांडटा आसता जे कितें आहा? बरें कितें आसता न्हू केन्नाय लोक आपले आपले प्रॉब्लम सांगता न्हू ते आमकां बरें जाता. कितें आसता आमी केन्नाय नोट करता कोणाची कितें आसता लोकांक लायट उदीक रस्ते ही बारीक बारीक कामां स्किमी. म्हणजे आतां म्हजें घर स्किमी आतां आमच्या गोवोरमेंटान हाडलेलें आहा. हे म्हजें घर स्किमीचे न्हू खुबशे लोकांक खबर ना. ही म्हाजें घर स्कीम सगळ्यांक लागता. कळ्ळें न्हू. कितें आसता थोड्यांक जाता कितें प्रायवेट घर पासून तर कोणाचें आहा प्रायवेट भाटान ओनर पासून तो जर आहा जाल्यार कितें आसता एक पाट पंचायतीक धरून तेणी बांदिल्ले आसता गाडीच्या रुंपाक ते पासून गरज आसा हे करपाचें. कितें करपाचें
ते रेगुलरायज करपाक आनी ही फॅसिलिटी गोवोरमेंटान दिलेली आहा जाल्यार तो तर करूंक वचो जाल्यार ताका पयशे खूब भरचे पडटा हे सगळो फायदो गोवोरमेंटान घेवचो आनी हें कामां करून घेवची एक आदी कोणेंच करूंक नासली कामां ही हे गोवोरमेंट आमची बऱ्यांतले बरी चिंता ताका लागून हांव थँक्यू म्हणटाय गोवोरमेंटाक. तशें जे ओपोनंट कॅन्डिडेट्स आसा दुसऱ्या पार्टीचे तांचो बाबा तुमकां कितें मार बसूं शकता? कितें आसता पळय सगळे कॅन्डिडेट आपले आपले काम करतले कळ्ळें न्हू आनी पळय कितें आसता कोण काम करतलो कोण डेवलपमेंट करतलो लोकांक दिसता की हे एका निवडून हाडलेल्यार डेवलपमेंट जातलें म्हणून ते लोक चिंता आनी मागीर वोटींग करता कळ्ळें न्हू आनी हांव मागता लोकां कडेन की हेका वोटींग करचें हांवूय तेच्या फाटल्यान आसतलो आनी तेकाय हांव इलेक्शन हाडून कितें कामां पळय दुसरी जिल्ला अंडर आसता ती थोडी कामां अशीं आसता जिल्ल्याच्या अंडर आसता थोडी MLAच्या अंडर आसना थोडी पंचायतच्या अंडर आसता ती MLAच्या अंडर आसना थोडे आतां गटर लीक करपाची कामां पळय कितल्यो फोवयो आमच्यो गटर मोडलेले आहा फोवयो फातर पडलेले आहा मागीर ती कामां न्हू MLA जायना MLA दिना ते करपाक कित्याक हांव जेन्ना घेवन येयलो तेन्ना हांव पयलो मिनिस्टराच्या फुड्यान गेल्लो ते गटर सगळे लीक करपाक आनी मोडले ते सारके करपाक मागीर तो म्हाका म्हणलो पळय हें पंचायतचें काम हे म्हणलो तूं करीत जाल्यार पंचायत कितें करतले कळ्ळें न्हू ही पंचायत ही करूंक जाय कितें आसता मागीर हांवें एके कडेन कितें केलें लीक करिना म्हणून हांवें तें मोडून न्याय करपाक केलें आतां न्याय म्हाज्यान करूंक जाता मागीर ही लीक करपाचें काम थोडे एका डिपार्टमेंटाचें आसता पंचायतीक आसता जिल्लाक आसता ताका लागून जिल्लाक इलेक्शन कितेंच जालेलें ना कामां आतां पेमेंटच्यान जाल्या जिल्ला खूब जालेली आहा मागीर इलेक्शन कांयच जालेलें ना कळ्ळें न्हू आतां अशेंच रावल्यार कशें जातलें लोकांची कामां जावनी न्हू कामां जाता इतलें आमकां बरें दिसता. थँक्यू. थँक्यू सर. हांव माया सरदेसाय सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युन्सी बाबा आमचे MLA बाब रॉडॉल्फ फेर्नांडीस हाज्या अंडर म्हणजे हे आमचे MLA आसात आनी आमची जिल्लाची बाय सोनिया नायक तिका आमी आमकां कॅन्डिडेट दिल्ले आसा तिका आमी निवडून दिवपाचें आनी आमच्या सगळ्या महिलांचो पाठिंबा आसा भारतीय जनता पार्टीचे तर्फे बसयल्ले आसा तिका भरघोस मतांनी निवडून दिवपाचें हें आमचें ध्येय आसा आनी बाबाक आमचो पयलीं सपोर्ट आशिल्लो आतांय आमचो सपोर्ट आसा आनी बाय सोनियाकूय आमचो फूल सपोर्ट आसा. अंडर द लिडरशीप डॉक्टर प्रमोद सावंत तसोच आमच्या गांवचो MLA डायनेमीक लिडर म्हणल्यार आसा बाबा रुदोल्फ फेर्नांडीस आनी ताच्या लिडरशिपा सकयल आमकां कॅन्डिडेट भारतीय जनता पार्टीन दिल्ले आसा सोनिया विदेश नायक आनी आमी बरें उतर ताका दिल्लें आसा आनी आमच्या सपोर्टाचेर बाबाच्या सपोर्टाचेर ताका आमी भरघोस मतांनी सगळ्या सपोर्टाचेर ताका आमी निवडून दितले आनी ताका झडपी आमी करतले हे आमकां खात्री आसा. देव बरें करूं. भारतीय जनता पार्टीचे आमचे प्रेसिडेंट आलेले आमचो गांवचो MLA आमचो रुदोल्फ फेर्नांडीस आनी आमची कॅन्डिडेट सोनिया नायक ते तशेंच आमी सगळ्यांनी ठरयिल्लें आसा आमी आमची कॅन्डिडेटाक जिखोवन हाडटली आनी सगळे बायलां आमी सगळीं फाटल्यान आसा.